हाय सपोर्टर्स तुमचे सपोर्टान भरपूर एकठांय जाले कितें जालें म्हाका खबर ना तांकां विचारले रे एकठांय ते जाले सपोर्टर तुवें हो प्रश्न गोंयच्या सपोर्टरांक विचारपाचो ओके आतां सारकें विचारता प्रश्न विचारता लोक आयज टिकेट रितेशाक अनावन्स जाली पार्टी लिडर्स तुमकां मेळपाक येयले सो वॉट इज युअर से नाव तुमी चिंताले की तुमकां मेळटली म्हणून आय एम अ पार्टी लॉयल वर्कर आनी आमी ग्रासरूटाच्यान पार्टीक काम केलें तेन्ना डिसिजन पार्टीन दिलें म्हणून तो पार्टी प्रेसिडेंट बीन मेळपाक येयला हांव खरो एक्चुली हांव नाशिल्लो प्रेसिडेंट येता म्हणून हांव आमचो पार्टीचो सिनियर लिडर सगळे येता म्हणून हांव घरा येयलें म्हाका आनी कितें काम आशिल्लें म्हाजें पर्सनल सो वॉट इज युअर से नाव पार्टीची जी टिकेट आयज हेका गेल्या पळय कित्याक तुमी अशें दिसतालें की तुमकांय मेळटली म्हणून आतां तिकेट डिक्लेअर जाल्ली रे मातसो टायम तरी दी स्पेस दी विचार करनाका आतां पार्टी डिसिजन जाला कितेंय जर घडटा मातसो टायम घेवचो जाय न्ही तो टायम तरी घेवपाक आमकां टायम दी म्हणून तूं रोखडो येयलो सोदी तुमचे तुमगेले जे कार्यकर्ते आहात तांकां खंय तरी विश्वासान घेतले ना आपल्या भारतीय जनता पार्टी अशें तांचो आरोप आसा कितपत खरें आतां सगळ्या कार्यकर्त्यांक पक्ष विश्वासात घेवंक शकना पक्षान ज्यांका ज्यांका विश्वासान घेवपाची आसा ते घेतलेले आसा अशें म्हाजें मत पूण पार्टीन जो निर्णय जाला आमी पार्टीचे कार्यकर्ते सो आमकांय आतां थोडोसो पार्टीन जो डिसिजन जाला सो आमकांय मातसो टायम दी न्ही कितें विचार करपाक आतांच जाला हांव नाशिल्लो जेन्ना आतां मिडियांतल्यान कळ्ळें म्हाका येतकूर की अशें जें जालां म्हणून सो सकाळसान तुका कांय खबर ना हांव नाशिल्लोच न्ही रे हां तुका खबर ना आता तिकीट रितेशाक मेळत तुमी मेळोन काम करतले पार्टीक लागून तर कशें ते काय तूं इंडिपेंडंट घेतलो अरे आत्तां डिक्लेअर जाल्या दनपरां म्हाका खबरूच नाशिल्लें हांव आतां येयलो पळयतकूर म्हाका कळ्ळें की डिक्लेअर जाल्या सो म्हाकाच मातसो टायम दी मरे म्हाका म्हणजे तुजें अजून ठरवंक ना की तूं रितेशाक सपोर्ट करतलो काय कितें करतलो ते आमी पार्टीचे कार्यकर्ते कितल्या वर्सां भारतीय जनता पार्टी बरोबर आसा म्हणून आयज जेन्ना अशें घडलें आमी बारीक कार्यकर्त्यांक आयज अशें डिसिजन जाला सो आमकां मातसो टायम दी न्ही आमकां चिंतोवूच ना न्ही आयज वी आर अंडर शॉक केन्ना पर्यंत डिसिजन काडलें केन्ना पर्यंत डिसिजन काडलें कितें कोणी कितें जालें की एक 12 वरां तरी हे जावपाक येवपा जाय आर यू अंडर शॉर हें हांव म्हणटा शॉक तुका खबर म्हाका दिसतालें की तिकीट म्हाका मेळटली म्हणून सारकें आतां सांगया सारकें आयज तूं सगळेंच सारकें सांगलां 12 वरांनी गुगली घालता 12 वरांनी तुजो निर्णय तूं सांगतलो कितें तो निर्णय म्हणजे आमी पार्टीचे कार्यकर्ते परतून तुका तेच सांग जालें करेक्ट आनी जेन्ना म्हाका कळ्ळें म्हाका मुख्यमंत्र्याचोय फोन आयलो आनी आमी आयज आमच्या पार्टीचो आमचो मुख्यमंत्री आहा सगळे जाण आमी मुख्यमंत्र्याक फॉलो करता आनी हांगा ह्या भागांत मुख्यमंत्र्यान जायतीं कामां केल्लीं आसा आनी आमच्या कार्यकर्त्यांक खूब ताणें हेल्प केल्लो आसा आनी पार्टीचो डिसिजन जालो मुख्यमंत्र्यान जेन्ना आतां कळ्ळें सांगलें म्हाका अशें डिसिजन जाला आनी ते कळटकूर हांवें मुख्यमंत्र्याक सांगलें की मागीर ताणेंच म्हाका सांगलें की आपूण गोंयच्या भायर आसा आनी आपूण फाल्यां येतकूर तुका मेळटा आतां प्रेसिडेंटान कितें सांगलें तुमकां प्रेसिडेंट दिलें तुमकां तें आमचे पार्टीचे इंटरनल कितें सांगपा तें सांगलें तें आनी भायर कशें सांगलें ओके सपोर्टर्स तुजे आयज इतले भायर एकठांय जाले तेणी तूं कडेन उलयलाच आसतलें बाबा हें कितें तुमचें अन्याय जालो सपोर्टरांक उलोवंकूच ना हांव तेंच्या बरोबर मागीर गेलो आनी आतां येयलो ते सपोर्टर गेले सगळे हे आमचे बेश्टे फ्रेंड सर्कल सदांच आसता केन्ना तूं आयज येयला तूं मदीं केन्नाय पासय मार हांगा अशेंच लोक गर्दी आसता कळ्ळें तुका आमगेलें घर बारीक आमी बारीक घराण्यांतल्यान जल्माक येयले भुरगे आमी घर बारीक हांगा लोक मातशे जाले की रस्त्यार जाले अशी गर्दी दिसता पूण तुवें केन्ना केन्ना हांगा येवन पळोवपा जाय कितले लोक आहात आनी मागीर तुका कळटा एनालिसीस कळटा की कोण खंय आहा ते ग्रावंडार कोण आहा कोण फिल्डार आहा इतले दीस तूं इतलें सांगता म्हणजे इतले दीस तूं पणजे दिसती पडटालो हांव तुका सदांच सांगतालो विचारतालो टिकेटी तुका कॉन्फिडन्स आशिल्लें टिकेट Definitely मेळटली confidence सदांच पणजे वळटा मारतालो नाही पणजे वलता तिकेटी खातीर मारनाशिल्लो हांवें केन्नाच कोणाक तिकेटी खातीर मागूना कित्याक म्हाका खात्री आहा की पार्टी रायट डिसिजन घेतलें आनी आयज पार्टीन जो डिसिजन घेतलो तो पार्टीच्या हिताकूच आसतलो इज इट रायट डिसिजन ते पार्टीच्या हिताक तूं आसतलो चिंतालो पळय तशें हांव जेन्ना चिंतलो म्हाज्या सायडीन हांव म्हाज्याच खातीर चिंतलो न्ही म्हाकाच मेळटलें अशें चिंतलो पूण पार्टीचो डिसिजन जालो आतां तें म्हाका कळ्ळें दनपरां कित्याक आय वॉज आवट ऑफ स्टेशन म्हाका रेंजीन आशिल्ली आनी रेंजीन येतकूर म्हाका आतां हें कळ्ळें 3 3:30 आनी काय येतकूर सगळें गर्दी कळ्ळी आय एम अंडर शॉक गिव मी सम स्पेस न्ही मागीर हांव मेळटा तुका हांव फोन करता आनी स्पेसिफीक मेळटा थँक्यू